आता म्हज्या मागण्यांचे खतखत्यान हांव खरेंच ती कुशलकाय आनी हो संतोष सोडूंक आनी वाडोवंक सोदता दुखवलेल्यांचे माये तुवें हे कुशेचो उगडास काडटेल्या एक फेरी शेकाय आसायल्या तर तीच शेकाय म्हाका ह्या म्हज्या वर्सांनी तुज्या पुतान सांगला म्हाका आनी तुमकां मेळटले तर हाचेर बरो विस्वास ठेवून म्हाका तुजो कान दी म्हूण हांव तुजे फुडें विनंता देवाची खुशी जाल्यार हांव ह्या नोवेनाक मागता तें उपकार म्हाका मेळोशे कोर ना तर म्हाका बरोच दीस उरपाक मागून घे हांगा तुमच्यो गोरजो बेगोच्यो ह्या नोवेनाक वरवीं हांव तुजे मजती आसलोलो म्हजो विस्वास दाखोवंक सोदता तर हेच कुशलकाय जी कुशलकाय तुका देवाचो तुज्या कुसव्यान आसतना ओगली म्हजें मागणें आयकून घे नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेसू नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेसू नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेसू नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेसू नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेसू नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेसू नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेसू नमन रे कृपेन भरलेली सर्वेश्वर तुज्या दाय आसा उस्तऱ्यांमध्ये तूं सदो आनी सदोय तुजो पूत जेसू देवाचे हे म्हजें नमन तुका गाब्रिएल केल्ल्या नमना सागती मानून घे नमन कृपेन भरलेली हे म्हजें नमन तुज्या वैभवाच्या मुकुटार धाकटी मोतयां जावं हांव मत्रेकां हे सुस्तेल्यांचे उजवणदारी
Carmen Pereira, Babita Saldana, Pietro Diaz, Leopoldo Anthony Azevedo, Sinafia Coelho, Valentine Azevedo, Emilio and Sebastian Azevedo, Jose Simon Botello, Philu and family, Berta Fernandez, Jesse Fernandez, Mafilda Fernandez, Mohammad Zulfikar, Desmond Rodriguez, Leonard De Cruz, Eusebio Correa and family, Thanksgiving, Jason Rodrigo, Joan Oliveira, Godwin Cardozo, Johnny Mascarenas, Victor Gonçalves, Alison Gonçalves, Arminda Lorena, Elban Fernandez for good health, Eldridge Fernandez for good health, Marian Maria good health, Vinny Mascarenas Thanksgiving, Satan Alfonso, Joan Agustin Fernandez, Cleveland Fernandez, Gary Fernandez, Jonathan Fernandez, Satan and family, Wilson and Agnes, Clifton Antau, Lucio and Lizel Montero, Melchior Abreu, Mikhail Abreu, Malia Abreu, Rocky and Diana Govella, Barbelina D'Souza, Regina Braganza, Regan and Geiger Diaz, Johnny Araujo, Thomas and Charlotte, Janice Fernandez, Alia Ana Estrosio, Sylvester Furtado and family, João Rego and family, Melvin de Almeida, Jennifer de Almeida, Marsha de Almeida, Meryl de Almeida, Venancio Fernandez Thanksgiving, Andrew and Isabel, Paresh and family, Nelson and Helen and family for good health, Lester Fernandez, Mariam Fernandez, Ana Natalia Montero, Anthony Dorrego, Melissa Fernandez, Ebron Dorrego, Alisa Valentine Dorrego, Vincent Braganza, Milagina Braganza, Francisco Ferrao, Jacqueline Montero, Etelvina Fernandez, Nicola Montero, Regan and Ruben, Rafael and Arita, Gilbert and Rita Melissa Fernandez, Colin Jesus Botello, Percy Diaz, Catherine Botello, Bernard Lorenzo and family, Gautam, Karishma and Sanya, Sabi, Candy, Sedan and Gloria, Dale, Benino, Lois, Anna Rivero, Sabi and Maria Pereira for the gift of child, Camilo and Maria Pereira, Sean and Shania Travaso Thanksgiving, Sabi and Lourdes for good health, Francis de Oliveira and family, Devanshi, Priyanshi and Rishil for good health, Sakurin and Joshua, Benzil and Manushka, Kiora and parents, Lourdes and Maria, Shano and Sandra de Araujo and family for good health, Aton and Jano for good health, Gomez and family, T. Oliveira and family, Luis Manuel Diaz and family for good health, Naomi Lorenzo and Savio Fernandez, Francis Pereira and family, Eric Lorenzo and family, Juanita Costa Thanksgiving, Eston Costa Thanksgiving, Estela Costa Thanksgiving, Marina Fernandez for good health, Romeo Fernandez for good health, Renisha Fernandez for good health, Daniel Fernandez for good health, Raisa Fernandez for good health, Richelle and Edward blessing for marriage, Francis Pereira, Prisca Gonçalves, Antonio de Cona poet, Remy Travis, Rosita Travis, Shelley Travis, Anna and John, Dubai, Jacqueline and Marilyn Menezes, Leo and family, John and family, Bosco and family, Apolita Lorenzo, Linda Araujo and family, Francisco Antão, Eligius Antão, Elson Antão, Brenda Nunes, Rufina Nunes, Eugenia Nunes, Maria Nunes, Sophia and Beverly, Jessica D'Souza for good show, Melissa D'Souza for visa, Gerard Baptista D'Souza for good health, Armita D'Souza and family good health, Aida Montero, Alvin Fernandez and family, RR Studio Wellsound for good health, Alban and family, RR Studio Santa Cruz for good health, Nelson Oliveira, McDonald Fernandez and Swizzle Pies for good health, Carol and Leslie Pereira, Vincent and Juliana Pereira, Filomena De Costa, Yoko Viola and Saraya, Stella and family, Mary and family,
Francis Fernandez, Anthony Joseph Dias and family, Thanksgiving. Melissa and family, Kingston Rodriguez and family, for good health. Inacia Rodriguez, UK, for good health. Antonio Susan and family, for good health. Laris Abreu, good health. Xavier Fernandez, good health. Diego Gonsalves and family, good health. Stanley Gomez, Anthony Fernandez, Elora Palanca Fernandez, Stephanie Correa Salema, Leonora Angel Pereira, Levis Pereira, Juela Correa Salema, Mabel Correa Salema, Cyrus Pinero, Lizia Fernandez, Elson Braganza, Simona Correa Salema, Agnes Elecal Montero, Palanca Tisa Bate, Anthony Araujo for good health, Melanie Fernandez, Brother Valencio, Anarita Azevedo, Ivy Braganza, Nelly Araujo, Lily D'Souza, Lizette Araujo, Leanne Araujo, Camilo D'Souza and family. आज आमकां क्लास फ्रेंड दिला स्वारिस आनी ताचे ग्रुप सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. Sobre Viravia, Osso Ichemapa, Mogache Jesu, Mogacha Povitatmya, Mogache Mai, Havituka Hargadita, Osso Vitis, Hanoshu Bait Wiankal Farokela, Yesaga, Sokla, Kushalkai Mogan. एकवटान आनी मुसक्यान एक फामील कशी मोगाची भाव भयणां एकठांय केल्या पासत खालसतान आर्गां दिता आमच्या सण एकल्याच्या जिविताच्या देण्या पासत देवान आमकां सगळ्याक राखलें दोर दिसाक दोर कोडी तो आमच्या सांगाताक रावता. हे वर्ती आनी मोगाची देणी तुवें आमकां एक एकल्याक फावो केल्या पासत खालसाची पलंतान आर्गां दिनवास आनी महिमा वाटयता. आयज नोवेनाचो तिसरो दीस. हे म्हजी पयलीं नांवां वाचल्यां तांणी ह्या आयचेर हांवें बरयलां. सैबिमाय दोर एक जोड तुका उबारता. सगळ्यांक राख आनी सांबाळ. बरी भलायकी तांकां फावो कर. ताचे वावुरतल्याचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. बेसावळी आनी देण्यांनी तांचे कुटुंब ताचे भुरग्यां बाळाचेरूय तुजो आशिर्वाद घाल. तशी जायत्यो तांचे गरजो आसतल्यो. तुकी कोती उस्के आंबे चिंतना येवसण्यो सगल्यो सैबिमाय तुज्या हातीन घालता. कोणाकूच रिती हातीन घालूंक नाका. पुण्य पापणी फाव करून हे खातीर मागणें तुका उबारता. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सामकें. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमन मरी कृपेन भरलेली सगळीच पोत तुजे ताय आसा. वस्तोऱ्यांमदी तूं सदो आनी सदोच सापुरची महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र बाकुया. सैबिमायची मूर्ती हे सगळ्यात कायला ताच्या कुटुंबा पासत ताकाय बरी भलायकी फावो कर. हे सगळ्याच्या वाडकारांक सगळ्यांक राख आनी सांबाळ. तांकांय बरी भलायकी फावो कर म्हूण मागता. एक कपेल वाडोवंक आनी चडोवंक जायते दिसांनी आदार दिल्लो आसा आनी आयज पासून दीत आसा. सैबिमाय सुभ आशिर्वाद तांच्या कुटुंबाचेर घाल. एक कपेलाचे वांगडी सोंपून गेल्यात तांकां सुर्गीचें राज फावो कर आनी आसलेल्यांक सगळ्यांक बरी भलायकी आनी एक कोण फावो कर म्हूण मागता. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज सामकें.
तुझी कशी सदांच सदा तुझी संवसारांत नमान मरी कृपेन भरली सव्वीस पोव तुझे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोच सापूची बापाक आणि पुताक आणि पवित्र मागुया सगळ्या पिढीस बाबा बऱ्याक असो साय दिसांनी हॉस्पिटलांनी कारांनी कसलो दुनिया ताका तुजो पिकोणीचो हात लाय आणि बरी करून मागतना आमची बरी लिसा युके चड सिरियस आसा सेवी माय एके वेळार तुजो हात तिचेर पाडून आनी तिका पिकोणी कर अशी पळय इना आनी डॉल हाका भुरग्याच्या देण्यात आशिल्ल्यात सेवी माय तिचो कुसलो उसवाडाय आनी तिका पूर्ण पाकळी फावो करून मागतना आमची भावान मागूंक लायला तिची कर्तान परदेसान आसा आनी ती तिची परदेसान आसा तिचो दोनी तिका खूब त्रास करता हे वेळार सेवी माय ती त्याचे दोन्याक शांती समाधान कर तसोच आमचो भुरगो मम्मी उलयता पूण चड उलयत जायना सेवी माय तुजो हात ताचेर पाटोय आनी ताची जीप सगळीशी करून मारता आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक बरे रस्त्यार सांबाळ तुज्या पावलांनी ताका चलय तुज्या येवजणी प्रमाणे ताका चलय सदांच देवाचे उतर वाचून हाडून आपल्या जिवितांत ते लावन ताका पवित्र आत्म्याची सांबार उसवाड फावो करून मागता साय दिसान आपल्या पासत माग म्हणटा ते वेळार तांचोय उदास करूया साय दिसांना मागण्याची गरज आसा हे वेळार तांचोय उदास करूया ते वाटेंतल्यान वयतल्यान सगळ्यांक राख आनी सांबाळ करून मागता सेवी माय साहित्य आम्ही मागणी तुझ्या पायाशी दवरल्या ते तुझ्या पुताकडे स्वीकार कर घेऊन तुझ्या सगळ्या आज बोलण्या सांगता आम्ही आमचे बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझ्या राज सांगतय तुझी कशी सकाळ सता तशी संवसारात सव्वीस पोव तुझे ताय आसा वस्तऱ्यामध्ये तू सदो आणि सदोच सापूची बापाक आनी पुताक आनी पवित्र साहेबाचे इंटेन्शनात ताची बोली भलायकी पासून चुकी बरोबर म्हणूया तुझी खुशी सदा सदा तुझी संवसारांत जावं आमचो इस्कोटो विलास संगती आनी आमचे चुकल्यांक बोशिता तुझी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां कांय पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान तुवें कृपेन भरले सव्वीस पोव चेडे आसा वस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो
मातशी कोणूय जावं मोद्याक घुसनाका, सगळी लायनीन येवची. काल पळय तुमी येयल्या तशी आमकां बरें दिसलेलें, तशी मिस्टेक आनी करिनाकात. Thank you.